मध्ये कितें म्हणजे पोलाक लागून पोल पळय हांवें म्हणलां हांवें पोलाक आनी काबरालाक कनेक्ट करून हांवें म्हणलां की काबराल गेले आठवडे काय गेले म्हयन्याक काय गेले आठवड्याक एजिटेट करपाक आशिल्लो करतालो तो फोटोच दिसला तो तुमच्या जाग्यार दिसला तुका मिडिया सो काबराल जो एक टायमार डिसिजनां घेतालो तो आतां रस्त्यार देवलो एजिटेट करपाक सगळे देंवतात ते रस्त्यार आतां रस्त्याचेर देवंक जाय आमकां हें इलेक्शन इयर रोवन खावटप तो रस्त्यार आयलो कित्याक इट्स अ रियलिटी इट्स अ फॅक्ट इज अ फॅक्ट काबराल म्हणटा तो कोळसो हाडलो आनी तुवें आपल्याचेर घालो हें कितें केन्ना केन्ना कितें जाता सत्य अशें चाकून भायर येता कोणा आमच्या न्ही तांच्या तोंडांतल्यान आमच्या तोंडांतल्यान सारकें जाता म्हाका कितें आहा तातूंत सत्य भायर सरोंक लागला म्हणटा तूं हय सगळ्यां कडच्या तोंडांतल्यान येता कोण येता भायर हां तुजें इलेक्शन लागीं आहा म्हणून सर हय सुभाष फळदेसाय कितें सांगता तुमी इतले बेनिफिशरी हें दाखयलें तें दाखयलें 39 कोटी रुपया रिकवर केले म्हणटा तें आनी मागीर तांकां फिगर दिली महाराष्ट्रान कितें जालें पंजाबाक कितें जालें दिल्लीन कितें जालें बिहारान बायलांची स्कीम आहा ती दादल्यांनी घेतली पूण हे सगळें कितें आहलें हे सगळें इलेक्शनाची गिमीक आनी मुखेलमंत्र्यान जें आश्वासन दिलां की अशें आशिल्लें आमी केस टू केस आमी रिजॉल्व करता केस टू केस म्हळ्यार कितें मतां केस टू केस म्हळ्यार कितें तुजी जावंक जाय तूं बीजेपीक मत मारतलें न्ही चल तूं जालें तुजो हें इयरली इनकम लेस दॅन 1.5 lakh कांय ना आनी कोण एसर्टेन करपाक वचचो ना इलेक्शन जातकर 6 म्हयन्यांनी येतलें ना हॉल एफिडेवीट दिल्लें तुजें बार आहा बाराचेर आसून तुवें 1.5 लाख कसो 1.5 लाख एक म्हयन्यान तूं करता वर्साक 1.5 लाख म्हणून सांगला तुवें आतां तुजें गेलें म्हणून आतां इंट्रस्टान पयशे पडटा ती हें तांची सादी टॅक्नीक सरकारी टॅक्स पेयराचो पयसो वापरून मतां विकते घेवपी टॅक्नॉलॉजी हांचे कडेन आहा बिहाराक पळयलें मरे आमी प्रशांत किशोर सांगता की वर्ल्ड बँकाचो लोन जो पास जाल्लो ते सगळेच पयशे ताणें हांगा घाले आनी इलेक्शन जिखलें चल आनी मुख्यमंत्री तो गेलो मागीर समजो राज्यसभेक वचून रिटायर्ड जालो ही परिस्थिती दीज आर फॅक्ट्स ऑफ लायफ